भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्पणांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. Psalm chapter 31 verse 17. उतार. आज आमकां जण एकल्यांक ह्या सकाळीच्या वेळा दाविदाच्या किर्तनाचे अशें म्हणटा की सर्वेस्परा म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका. मोगाचें न्हू जिवितान आमकां एकसोपण घडये घडये भोगते आसा. जिवितान हर एक घडी आमी निराश जाता. जिवितान आमकां सगळ्यांनी सोडला म्हूण आमकां भोगता. जिवितान आमचो मोग करतली कोणूच ना. हांव कोणाकी नाका. हांव कोणाकी नाका रे. हांव कोणाकी नाका जाल्लो म्हूण आमच्या जिवितान घडयेन घडये आमी चिंताव आनी गरगाते आसा. मोगाचें न्हू सकाळीच्या वेळा आपुरबायेचे उतार आमकां म्हणटा की सर्वेस्परा म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका कित्याक हांव तुका उलो मारता. तुज्या निरासपणाक तुज्या एकसुरपणाक उतार देवाचें म्हणटा इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 22:3 वळी 4 अशें म्हणटा की तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादी. तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादी. जावफ्रो तुज्या जिवितांत तुका कोणी हाताक धरसले ना. जावफ्रो तुज्या आदाराक कोण ना. जावफ्रो तुजे फ्रेंड सर्कल तुका सोडून वेता. जावफ्रो आज एक सकेला मट्टार तूं आसाय. जावफ्रो तो देव तुका म्हणटा तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादी. तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादी. त्या खातीर हे म्हणटा परतून तुका मान आनी हांव तुका मान फावो आनी हांव तुजो मोग करता. तुका मान फावो हांव तुजो मोग करता. कोणें तुका केंडू नी. कोण तुज्या पक्ष आसूं दी ना आसूं दी. हांव तुजो देव. हांव तुजो देव तुज्या सांगात आसा. हांव तुजो देव तुज्या हाताक धन चलयता. कोणें तुजो हात सोडला रे. हांव तुजो देव तुज्या हाताक घट्ट धर. तुका वाट दाखयतलो देव हांव जावन आसा. मोगाचें न्हू सकाळच्या वेळा त्या देवाक आमी अर्घ्य दिवया. ताच्या मोगाक मीत मेर ना. ताच्या काकुतीक अंत ना. हर एक दीस तो म्हणटा. हर एक दीस
तुझं जांफू दी जिवितांत तुजो कलर कसो आसूं दी, तूं कशी आस, कशें राव, हांव तुजो मोग करता, हांव तुजो मोग करता. एक घडी आमचे दोळे धांपया. सर्गीच्या बापाक काळसातून आमी अर्घा दिवया. बापा, तुका आमी अर्घा दिता, तुका आमी वाकणटाव, तुका आमी दिनवासता. बापा, तूं विस्वासी आनी दयाळ, तो काकुळदार जावन आसाय. तुज्या तसलो देव कोणूच ना. हर एक दीस म्हणटा की तूं म्हज्या दोळ्यांच्या दृश्टीन मोलादीक जावन आसाय. परतून म्हणटाय की हर एक घडी आयसाय वसवान भिया नाका, कित्याक हांवेंच तुका सोडयला, हांवें तुका तुज्या नांवान आपयला. तूं म्हजोस, तूं म्हजोस, तूं म्हजोस म्हणून हर एक दीस म्हाका तूं उलो मारताय. ह्या सकाळीच्या वेळा आमी खंतीन अस्कतकेन असमाधान आयज दीस आमी आराम करता जांफरो देवाचे उतार आमकां म्हणटा आसा. सकाळीच्या वेळा तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक, भिया नाका, कित्याक तूं म्हजोच जावन आसाय, म्हजोच जावन आसाय. आज कोणी तुजेर जैत व्हरून चिंता जाल्यार ती तुजे जैत व्हरची ना, कित्याक हांव तुजो बळवंत देव. एक्सोडस चॅप्टर 14:14. आज तुज्या पक्षान आज सगळ्या तुज्या दुस्मानाचेर हांव झुजतलो, तूं शांत राव म्हणलो देव आज आमच्या सांगात आसा, आमच्या सांगात आसा. त्या देवाक आमी अर्घा दिवया, ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वाकणया, ताका आमी उगळसया. आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू, एक ल्हानशी काणी हांवें युट्यूबार वाचली. एक मंक म्हळ्यार एक ऋषी एक तपस्सूकन एक सुवातेर बसता. पळयता आसतना दोळे उगते आनी कावळो दोळांत ते दुका घालून रडते आसा. ह्या ऋषीक जायते बेजाराय भोगली आनी विचारले कावळ्या लागीं ताणें, कित्याक रडटाय? ताका कावळो म्हणालो, तुमी आयकला जावं फुरो एक काणी. कावळो म्हणालो की म्हजो मोग करतली कोणी ना, कित्याक हांवें काळो, म्हजे सदां कोणूच ना, सगळीं म्हाका पळोवन सोंड धांवता. ताका निराश आसा. परतून मंक म्हणालो, ऋषी म्हणालो, संवसारांत अशें घडतें आसा, त्या खातीर कित्याक तूं टेन्शन घेते? जाल्यार कावळ्यान रडचें उणें करूं ना, परतून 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 रडत्या रावलो. ऋषी विचारलो, तुका कितें म्हजे तो हेल्प जायची? म्हाका कावळो आसतो दुसरें कितें म्हणे करीचे, कित्याक म्हणाली सगळ्यांनी म्हजे लागीं येयची, म्हजो मोग करीची. ताकाच ऋषी म्हणालो, एक काम कर, तुका ऑप्शन दिता. ह्या संवसारांत खंयची व्यक्ती या खंयची वस्त समाधानाची येता म्हणून सोदून घेवन ये, तुका कावळो आसतो दुसरें रूप हांव दिता. कावळो बारीक कुशेन उबोवन गेलो. उबोवन वेता आसतना ताका एक तुमकां कळीत आसा न्हंयत दोंका म्हणटात, स्वान दोंका म्हणटात. म्हज्या मोगाचे न्हू, ताच्या कडेन गेले. दोनी सोबीत वायट धवी दोन दोंका न्हंयत खेळोन आसली. आनी हो कावळो वचून दोंगा लागीं म्हणालो, कितल्या सोबीत आसात तुमी, इवन नितळ सोबीत वायट कलर तुमचो जिवितांत, तुमकां भारी समाधान आसा न्हय गी, तुमीच ग्रेट न्हय गी म्हूण. ताकाच दोनी दोंगा म्हणा लागली की शी आमी कांटाळल्या, ह्या वायट कलरा पळोवन कांटाळून गेला आमी, कित्याक लोक आमकां फातर उडयता आनी आमकां हांगा थंय धांवडोवन व्हरते आसा. त्या खातीर हो कलरच आमकां नाका म्हणून भोगला. त्या खातीर आमी कांटाळटे आसा, आमी निराश आसा जिवितान. ह्या दोनी दोंगांनी म्हणलें की आमी जिवितान निराश आसा. जिवितान खुशाल म्हणल्यार बरी वस्त म्हणल्यार पॅरेट खीर जावन आसा. तुवें ताका मेळ्ळा ताचो अनुभव तुका सांगता. आनी हो कावळो उबोवन बारीक खुशालें इवन पॅरेट खिरा लागीं गेलो की आनी किरा कडेन सर कितलो सोबीत तुजो कलर, जिवितान सुखी म्हणल्यार तूं जावन आसाय. ताका पॅरेट म्हणाले की जिवितांत हांव निराश आसा, खंयच्याय फांट्यार म्हाका बसूंक जायना, कोण जाळ उडयता धर म्हाका पिंजऱ्यांत बंद करतात म्हणले एकच खंत, हांव हर एक दिसा म्हज्या जिवितांत रडोन आसा. पॅरेट म्हणालो खंय जिवितान खुशाल म्हणल्यार ह्या संवसारांत पिकॉक नविलू ताच्या लागीं वच, ताची जिविताचो अनुभव तुका मेळटले. कावळो बारीक कुशेन उबोवन बारीक कुशेन पिकॉकाले वचून म्हणलें की वाव कितल्या सोबीत तुजो कलर,
कितलो कुशाल आसाय ह्या संवसारान कुशाल म्हणला तूंच ताका नविलू म्हणालो गे हांव ह्या पिंजऱ्यांत हांगा उबोंक जायना बसोंक जायना तसल्या कश्टांत आसा म्हजे कश्ट म्हाका मात कळीत हांव कित्याक ह्या संवसारांत पिकॉक जावन आयला म्हणलें म्हाका टेंशन ताका पिकॉक म्हणालो हुंगी थोड्या दिसा पयले हांव चिंतूंक रडो नासली कित्याक म्हळ्यार देवा कित्याक म्हाका कावळो करून तुवें रचूंक न्हय ह्या संवसारांत सुखी म्हणल्यार कावळो कावळ्याक आपले गूण कळ्ळे कावळो उबोन कुशेन त्या संन्यासीलेक वचून म्हणालो की हांव कशें आसा तशेंच म्हाका पुरो कित्याक संवसारांत कुशाल व्यक्ती म्हळ्यार हांवूच जावन आसा म्हज्या मोगाचेनो किर्तनांत 25:25 कित्याक म्हळ्यार आमी जायते पोटी आमी दुसऱ्यांचे पळोवन रडटा पळय तो बंगल्यांत आसा तो अमेरिका गेला तो थंय गेला तो हांगा आसा कितलो कुशाल आसा ताणें व्हडलो बंगलो बांदला ताका 4 भुरगीं 4 भुरगे अब्रॉड आसात बरे कार आसा बरो बंगलो आसा बरी आस्त आसा हांव म्हज्या जिवितांत कांयच ना निराश रडणे म्हजी म्हणली कोणी ना म्हज्या मोगाचेनो तुमीच जिवितांत सुखी जावन आसा कितें आज जावं फुडें इल्ले कश्ट आसा तुजें इतलें समाधान तांच्या जिवितांत ना आज त्या बंगल्यांत आसा जावं फुरो ताका दनपारां जेवंक ना सांजेर जेवंक जायना हाय डायबिटीस हाय ब्लड प्रेशर हाय कोलेस्ट्रॉल आज तूं एक मैल चलोवन वेता जावं फुरो तांच्यान अर्दे मैली चलोवंक जायना तांची पिडा बरी जायची जाल्यार अर्दे मैल मनीस सर म्हणटा डॉक्टर तांच्यान चलोवंक जायना म्हज्या मोगाचेनो आज आमकां कितें देवान दिला तांतूं आमी संतोश पावया कितें देवान आमकां दिला तांतूं आमी कुशाल जावया जावं फुरो तुका अशी 2 जाण भुरगीं ती इंडियान काम करता जावं फुरो तांतूं कुशाल जावया आज जावं फुरो शेजाऱ्याची भुरगीं अमेरिका आसा ते खंयच्या ड्रग्सान सांपडलात आमकां कळीत आसा गे तांची भुरगीं हप्त्याक 1 फावटी फोन करना तुजी भुरगीं सदांच सांजेर येवन मम्मे तूं कशी आसाय डाडा तूं कसो आसाय तुजी भुरगीं कितें म्हण येता आनी घेवन येता तांची भुरगीं वर्सां 1 फावटी येता आसतना तांचे वोजे घेवन तांच्या घरा येवन तांचे वोजे दिवन परतून ती सुसागेता फाटी वेता आसा जावं फुरो म्हज्या मोगाचेनो आमी दुसऱ्यां तिळच्या बदला आमचे भितर आमी करगोवच्या बदला आज जावं फुरो कावळो म्हणालो की हांवच निराश व्यक्ती म्हाका म्हजी म्हणली कोणी ना सगळ्यां कडेन वचून भोंवून येवंक आनी कावळ्याक कळ्ळें गे हांवच एक सुखी वस्त जावन आसा ह्या संवसारांत एक सुखी पक्षी म्हळ्यार हांवच जावन आसा कित्याक म्हाका ते भितरलें समाधान हांच्या कोणा लागीं ना पळय वाचचें एक बडी कीर्तनांत 25:25 एकडे वाचचें आमी तुजेर विश्वास दवरता ते निराशी जावचे ना आज तुका मागणी करूंक वेळ आसा जावं फुरो सकाळीं मिसाव येतें दनपार आराधना बसतें सांजेर आमरीतेर तुज्या घरा आसा आज तुजें तलें जिवीत आज त्या अमेरिका आसल्या कडेन ना जावं फुरो या कुवेट दुबय आसल्या कडेन ना जावं की पुरो आज आमी कित्याक दुसऱ्यांचे पळय आमी करगायचे उतार म्हणटा पळया तुजेर विश्वास दवरता ती निराशी जावची ना परतून म्हणटा की मार्क चॅप्टर 10 वर्स 70 to 22 एक ग्रेस्त तरणाटो खंतीन गेलो ताची एक स्टोरी ऐकूया आमी जेजू परत वाटेक लागच्या वेळार एक मनीस ताचे शिरशी धांवन आयलो आनी ताच्या पांयां शिरशी दिमी घालून ताच्या लागीं विचारूंक लागलो बऱ्या मेस्त्री सस्नीक जिवीत जोडीचे जाल्यार हांवें कितें करीचें जेजून ताका जाप दिली म्हाका बरो कित्याक म्हणटा मुखार बरो म्हणलो एकलोच देव उपादेश खंयचे ते तूं जाणाय उपादेश खंयचे ते जाणे ते बरे सत्रान पाळ तितले गेला पुरो मुखार जिवेशी मारी नाका प्रद्वार करी नाका सोरी नाका फोडसा सांगी नाका लुकसाण करी नाका तुझ्या आवय बापायक मान दी तो जाप दिवन म्हणालो मेस्त्री हे सगळे म्हज्या भुरग्यापणांत हांव कर नायला मुखार तो जेजून ताचेर मोगान घाल्ली दिश्ट पाटी काडी नासतना म्हणा लागलो की तुवें करी जाय जाल्यार एकच जावन आसा वस तुजें कितें आसा ते सगळे वीक आनी मेळ्ळो दुडू दुर्बळ दी आनी ये आनी म्हजो पाटलाव कर त्या दळा ग्रेस्त तरणाटे मुखामोळ पावून गेले
कित्याक मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 21 म्हणटा की जंय तुझे दिर्वे आसा थंय तुझे काळीज आसा. आज आमचे दिर्वे हे संवसाराची वस्त जाल्ली वयसला आमचे हर एक कडेन दिश्ट ह्या संवसाराच्या वस्तेर आसतली आनी आमी निराश भोगतले निराश भोगतले. म्हज्या त्या खातीर मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33 म्हणटा की सोद पयले देवाचे रास आनी सगळे तुका मेळटले. कशे हे कावळ्याच्या जिवितांत 3 वस्तूला वचून पळोवन आयलो तेन्ना कळले की ती तेगाय जाण सोबीत आसा जावं तांच्या भितर समाधान ना. आमच्या मुखलो बंगलो व्हडलो आसा जावं तातूंत समाधान आसा की ना गी आमकां कळीत ना. ताच्यान की बरें तुजे भितर कितें आसा समाधान तातूंच तूं खुशाल आसा. तुज्या कुटुंबान 2 भुरगीं आसा इवन जावं ल्हान घर आसा जेवंक खावंक आसा बरें कर माया मोगान आसा तातूंच तूं संतोश राव तातूंच तूं संतोश राव. आयिल्ल्या ल्हानशा कश्टा खातीर दुसऱ्यांची विशय काडून देवाक दोस नाका. देवा तांकां इतलें दिलें आमकां आजुनी तशेंच दवरलें. आज तुका एकवटपण कुटुंबान देवान रचून दिला. तुज्या कुटुंबान शांती समाधान दिला बरी भलायकी तुका दिला. त्या खातीर देवा अर्घ दिवन संतोशान आमी जियोवया म्हज्या मोगाचे न्हू. त्या खातीर परतून आमी फाटले मुखल्याक उजव्याक दाव्याक मुखार फाटी कोणाकी पळोवन आमी रडोवन आमी कंगाल जावन खंतिश्ट जावचें नाका. ताच्या बदलाक आमच्या देवा थंय आमी बळवून जावया. आमेन. एकडे आमचे दोळे धांपया हात आमचे उक्ते दवरया मागया पवित्र आत्म्याचो आदार. आज म्हज्या मोगाचे न्हू आज ह्या वस्तूंतल्यान भायर येवन दैवीक मोगान भरायचे जाल्यार त्या पवित्र आत्म्याचो आदार आमी मागून घेवंक जाय. सर्गीच्या सत्याचो आदार आमी मागून घेवंक जाय. जुवांव प्रमाणे शुभ वार्ता 20:16 वळी 13 म्हणटा की आत्मो साताचो तुजे भितर आयिल्ल्या वेळा तो संपूर्ण साताक पावयतलो. त्या सर्गीच्या आत्म्यान भरया आमी दैवीक आत्म्यान हे सकाळचे बरोवन सगळी सांगाता मेळोन मागया वेळा हे पवित्र आत्म्या ये तुझ्या कंपनीन तुजो इश्ट खंयच्या हुद्द्यार पावो दी. तुका देवान कितें दिला तातूंत दादोशी जा. तुका कितली सोबाय दिला तातूंत दादोशी जा. कितली भलायकी तुका दिला तातूंत दादोशी जा. कितें देवान दिला तातूंत दादोशी जा. कितें देवान दिला तातूंत दादोशी जा. कित्याक ते वर्तो आनी विस्वासी जावन आसा. ताच्या भुरग्यांचे ताची नदर हर एक कडेन तो लावन आसा. ताच्या भुरग्यांक ताच्या ध्यानांत तो भरून आसा. ताची दैवीक काकू जाणेकल्यांचे वळून येवन आसा. आयच्या सकाळीच्या वेळा हे पवित्र आत्म्या तुझ्या दैवीक ध्यानान आमकां भर. आमची अस्कत काय उण्यापण आमची अडकळ्यो गिरारे बेजारे पयस कर. देणी लाभोंक तूं ये म्हजे वयर देवत तूं ये देणी लाभोंक तूं ये पवित्र आत्म्या परतून म्हणया म्हजे वयर देवन ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या आसल्यान संतोष काय भोगोवंक आसल्यान खुशाल काय भोगोवंक आज म्हाका आदार दी फळ दी कृपा दी तुज्या दैवीक ध्यानान भर पवित्र आत्म्या. बापा तुका आमी अर्घ दिता बापा. बापा आसल्यान संतोष काय भोगोवंक म्हाका कृपा लाभय. म्हाका दिल्ल्या भुरग्यां खातीर म्हाका दिल्ल्या कुटुंबा खातीर म्हाका दिल्ल्या वावरा खातीर म्हाका दिल्ल्या भलायके खातीर म्हाका दिल्ल्या सोबाया खातीर म्हाका दिल्ल्या जाणवाया खातीर हांव तुका अर्घ दिता बापा. अर्घ दिता बापा. मागता बापा कामनांतल्या जाणेकल्या व्यक्तींक भुरग्यांक तरणाट्यांचो फुडार तुज्या मुखार उबारता. आयसीयूत वेंटिलेटर आसतना तुज्या मुखार उबारता. आज कोणाचें ऑपरेशन आसा कोणाक किमो डायलिसीस कोणाचें आसा तांकां तुज्या मुखार उबारता. कोणाचें ब्लड टेस्ट आज आसा कोणाचे रिपोर्ट येवचेर आसा सगळ्या गरजे वता. कोणाचे इंटरव्यू आसा कोणाचे अंबसी अपॉइंटमेंट आसा ह्या जाणेकल्यांक तुज्या मुखार उबारता. बापा ह्या सकाळीच्या वेळा हे जाणेकल्याची मागणी गरजो विनवण्यो
तुझ्या मग उबारता बाप्पा, तुझ्या मग उबारता बाप्पा. आमचे दया दाखय बाप्पा. इतल्या बाबडे आपले पॅटिशनांक बरोवन घालात बाप्पा युट्यूबाक. तांचेर तुझे आशीर्वाद देवय, तांचेर तुझी बेसामां देवय बाप्पा. सगळ्या वायटांतां वेगनांतां खरकांतां तांकां राखोवन व्हर. ती भायर वेता आसतना, ती घरा भितर येता आसतना तांकां राखोवन व्हर. ताच्या वावराचेर आशीर्वादीत कर. वावर करच्या सुवातेचेर तुझी बेसामां देवय बाप्पा. सगळ्या कश्टांतां ताका निवार म्हणून तुझ्या लेगी परतून मागता. आमेन. मगाच्यान आसल्यान आमी संतोष पावया. तुका 2 भुरगीं आसा, संतोष पाव. तुजो कोण अस्कत आसा, बायल अस्कत आसा, संतोष पाव. आसले आमी स्वीकार करया. दुसऱ्याचे ताज्यानकी चड आसा जावं फ्रो, त्या खातीर आसल्यांत आमी करगोन बसच्या पडला. आसल्यांत देवा अर्घ दिवन आमी संतोष पावया. हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. लॉर्ड, कोडयाळटावन एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या 5 म्हयन्याच्या भुरग्याक मोतीची पिडा आशिल्ली आनी तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ल्या आनी ताचे MRI टेस्ट, ब्लड टेस्ट आनी युरीन टेस्ट केल्लो रिपोर्ट आतां नॉर्मल आयला. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजंतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. कोडयाळटावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या घोवान स्पेशल कॅटेगरी ट्रान्सफराक एप्लाय केल्लें. आमचें पयलें भुरगें मोतीचे पिडे वरवीं वळवळटलें. तेन्ना आमकां आमच्या भुरग्याक पळोवंक मस्त कश्ट जातले. देखून म्हज्या घोवान ट्रान्सफर एप्लाय केल्लें. ते पयलें ट्रान्सफर ताचें रिजेक्ट जाल्लें. तेन्ना हांवें परतून डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ल्या आनी आतां म्हज्या घोवाक बऱ्या कॅटेगरींत ट्रान्सफर जाला. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजंतावन अर्गां दिता. कीर्तन 22:30-4 ओळी 1-9 सांगात उसारया आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. Psalm 34, 1-9. सरकाळ सर्वेस्पराक अर्गां दितलो. ताची स्तुती निरंतर म्हज्या तोंडांत आसतली. सर्वेस्परा थंय म्हजो आत्मो व्हडवीक उसारता. खालती हे आयको आनी संतोष भोगू. म्हजे सगळे सर्वेस्पराची महिमा गाया. सांगाता मेळोन ताच्या नावाची स्तुती करूया. सर्वेस्पराक हांव सोदतां, तो म्हाका जाप दिता. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामोळ परजळटले. लजेन तुमची तकली पोटाक तुमी केदींच घालची नात. हांगा आसा एक दळदिरो. सर्वेस्पराक तो उलो मारता. सर्वेस्पर ताका आयकता आनी सगळ्या ताच्या आकांतांतलो निवारता. सर्वेस्पराक भियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. साका आनी पळया, सर्वेस्पर कितलो बरो. ताका शरणां येतात ती सुभागी. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो, ताका भियोन चला. ताका भियोन चलतल्यांक कांयच उणें ना. प्रेज द लॉर्ड. कोडयाळटावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका ताप आयिल्लो आनी कफ बरोवन म्हाका ब्रेथलेसनेस स्टार्ट जाल्लें. ट्रिटमेंट केल्यारय उणें जावनातलें. तशें डॉक्टरांनी ब्लड टेस्ट करतना लिवर टेस्ट केलें आनी लिवरांत प्रॉब्लेम आसा म्हणून सांगलें. डॉक्टरांनी स्कॅनिंग करूंक एडवायस दिल्लें आनी तांणी गॉल ब्लॅडरांत स्टोन आसा म्हणून सांगलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लीं आनी तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान हांव मागून नाशिल्लीं आनी आतां म्हजे स्कॅनिंग रिपोर्ट सगळे नॉर्मल आयल्यात आनी म्हाका PCOS प्रॉब्लेम आसा ते नॉर्मल, ताचे रिपोर्टी नॉर्मल आयला. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. रानीपुरातावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता.
ती म्हणटा म्हज्या बायेक डेंग्यू ताप सुरू जाल्लो आनी ताका आमी आस्पत्रेक एडमीट केल्लें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान वसार नाशिल्ल्या. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह साक्रामेंताच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान आमी मागो नाशिल्ल्या आनी आतां ताका संपूर्ण पेकोवणी फावो जाल्या. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या दोनया देवाक आमी काळजंतावन अर्गां दिता. मोगाचनो विशेष मांडावळ सप्टेंबरची 25 तारीख बुधवार म्हळ्यार फाल्यां सांजेर सेंट चार्ल्स हॉल स्कूल हॉल सेंट चार्ल्स स्कूल हॉल त्यास वकोला त्या सुवातेर 6:30 तावन 9 वरां पर्यंत अर्गा वाकाणी शिकोवन आनी विशेष पवित्र साक्रामेंताचें आराधन दयाकर्ण वकोला कलिना त्या सुवातेर आसली. सेंट चार्ल्स स्कूल हॉल त्या सुवातेर येया व्हडा संख्यान पिडेवंतां खातीर गरजेवंतां खातीर विशेष आराधन सुकायनासतना येया. तशेंच म्हज्या मोगाचनो सप्टेंबराच्या 30 तारखेर ऑक्टोबराच्या 1 आनी 2 तारखेर 3 दिसाची रेसिडेन्सीन रावून रिट्रीट जावन आसा. डिवायन स्प्रिंग रिट्रीट सेंटर शेळी लोलयाम गोवा कारवार बॉर्डर. त्या दिसा सोमाराच्या दिसा 30 तारखेर दनपरां 3 वरां तावन 8 वरां पर्यंत ओपन आउटरीच आनी रेसिडेन्सी रिट्रीट कोणाकी येवंक जाता. ओपन आउटरीच त्या खातीर सोमारा मंगळारा बुधवार रावोंक आसा. हांव आनी एंटायर टीम त्या सुवातेर आसतले. देखून वेगळी तुमची नांवां दाखल करा. लास्ट टायम रुमां पुरा ओवरफूल जाल्ली देखून वेगळी तुमची नांवां दाखल करा. तशेंच ब्रेस्तारा ह्या ब्रेस्तारा विशेष पिडेवंतां खातीर आराधन सांजे 7 तावन 9:15 वरां पर्यंत 1 तावन 6 वरां म्हणजे पवित्र साक्रामेंत विनवण्या खातीर भायर दवन आनी 3 तावन 4 लायव्ह आनी कावन्सिलींग त्या सुवातेर आसतले. तशेंच म्हज्या मोगाचें लायव्ह 40 days जेरिको इंटरसेशन लिंक हर एक दिसाचे सकयल घाल्लें आसा. आनी दुसरें तशेंच ऑक्टोबराच्या 5 तारखेर शेनवाराच्या दिसा एका दिसा फूल डे एंड नायट डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर मुल्की 1 दीस त्या सुवातेर हांव आसतलो. सकाळीं तावन आसतलो सांजचे नायट विजिला की हांव आसतलो. बेंगलोरच्यान जण एकल्यांक वता हेच्या फुडें येया व्हडा संख्यान सांगा एकामेका. ऑक्टोबराच्या 11 आनी 12 तारखेर हर एक वर्साच्या बरी एक दबाचीक रितीर कन्वेन्शन जावन आसा. इन्फंट जिजस श्रायन बिकारना काट्टे इन्फंट जिजस श्रायन बिकारना काट्टे सकाळीं 9 तावन 4 पयले सुट्याचो दीस जावन आसा. कुटुंबां सांगाता एकामेका सांगा व्हडा संख्यान एकूटाम जावन त्या मैदानार देवाक स्तुती करूंक अर्गां वांकणी दिवंक आराधनाक आमी सांगाता मेळया. ऑक्टोबराच्या 11 आनी 12 हांव एंटायर टीम आनी सगळे कार्मालायत ह्या सक आनी दुसरे ह्या सकी त्या सुवातेर आसतले. व्हडा संख्यान तुमी त्या सुवातेर देवाक आमी अर्घ दिवया. ताची दैवी सगत अनुभव करचे आतां थावनच एक आमच्या बदाना मनबरी ह्या कन्वेन्शनान तुमी मागूंक जाय. आमेन. पराच्या टेस्टिमोनी आमी आयकुया. आज दनपरां विशेष रितीन गरजेवंतां खातीर रिणांत आसल्या खातीर विजाच्या समस्या आसल्या खातीर बिजनेस सोलवणी अनुभव करनातल्या खातीर काम नातल्या खातीर विशेष आराधन माग्या 3 तावन 4 आराधन परत्यान मेळया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा सुमार तेंपातावन म्हज्या पुताचें पेपर वर्क जावन नातलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान वसार नाशिल्ल्या आनी आतां म्हज्या पुताचें पेपर वर्क कंप्लीट जाला. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजंतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या नातवाक 3 दीस तावन ताप आशिल्लो आनी ताका पांय दुखी आशिल्लो. तेन्ना आमी ताका डॉक्टरा सरशीन आपोवन व्हेल्लें. ते दाडा ताका ब्लड टेस्ट करीचें म्हणून सांगलें आनी ताचो ब्लड टेस्टो रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान वसार नाशिल्ल्या आनी आतां ताचो ब्लड रिपोर्ट नॉर्मल आयला. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजंतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता.
ती म्हणटा म्हाका थापान आंग सगळें दुखतलें आनी म्हज्या तोंडार सगळें फोड जाल्ले. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ले दावाचे उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान विसार नाशिल्लीं आनी आतां म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. इतले व्हडले आजाब केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण फेरार तावन आपली साक्ष दिवंक आशयता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक एका बऱ्या बँकांत काम मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ल्या दावाचे उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान विसार नाशिल्लीं. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंतच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान हांव मागो नाशिल्ली आनी आतां म्हज्या पुताक बऱ्यांतलें बरें MCC बँकांत काम मेळ्ळां. इतले व्हडले आजाब केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोमया जेसू, होगळाप तुका सोमया जेसू, महिमा तुका सोमया जेसू.